In a shocking incident, a patient from an ambulance in Honda had to walk and take an alternative transport to go to the hospital due to the heavy traffic congestion on the Honda-Belgavi road. The locals of Honda village have time and again objected to heavy vehicles moving through a narrow road from Honda to Belgavi. The traffic congestion is so intense that it is difficult for two-wheelers to pass through this road due to the congestion. तू खंय वयतालो आतां म्हटलें आतां नायटीक कामांक वचपाक तूं हे ब्लॉका खातीर तूं आतां ओडोन उरता तूं कितें म्हणूंक सोदता येल्ले दिसा अशेंच ब्लॉक हे होंडा गांवच्या रस्त्याचेर जाता हय चडशे फावट जाल्लेले आसा खूब फावटी जाल्लेले आसा ब्लॉक तर आतां हालीं परत एकदां जाल्या सांगलेले आमी एकदां हांगा गांवचे हे जाल्लेले खूब फावटी जाल्लेले बट आजून कोणी एक्शन घेवंक ना समज जर आतां कोण पेशंट बीन येवपाचो वचपाचो गांवांतलो जालो जाल्यार वतलो जाल्यार रोड ब्लॉक आतां तुका कामार समज जर आतां लेट पावलो जाल्यार कितें जातलें तुका आतां वचोंकच मेळचें ना अशें लेट जालें सचिन गावस फॉर हेवन टीवी.